Proposal is on. This is through Taligaon till Chimbel is coming to Chimbel. Only I create one village of yours, and 3 villages: Chimbel, Messes, and Santa Cruz is under Santa Cruz, and Taligaon is under Taligaon. So 3 things. Okay. So just recently, Merces were inaugurated a new center. So we plan to bifurcate staffing and all that. PHC people from this constituency also come from Pirabad and all. Come to the and we want to make one sub-center Bambolim also. We have made a process because no place anywhere. I've tried different locations. But in GMC premises you don't get because they have a lot of places, quarters. Actually, the sub-center closer to the village now. In the village, so access to the people is easier. So either Pirabad or this side, 2 options are there. But here already GMC has one training center, which is under them. So they are catering here. But so that area is little bit nothing is there, like Pirabad. This if at all is provided over here, then that also could have. I had tried, but nothing cannot. This here, I think now it is given to some other department. This is given to tribal department, but we can always because we are constructing a community hall. I think what happens, GMC has adopted now. They have some training centers, like Mandor is the training center, but it is under Health Corps link. But they have the training center where they are giving resources. So they are looking after that area, like that urban Santa Cruz. So they are already existing. So they are covering that area. They report to DH, but they are under GMC. So here also this place is there. No, it has already established. It has to be take care of that. So आम्ही आणि खंय बसून जाय खंय हे ना. Even that one if it comes here, no, is more. That's what I mean. I feel. And आम्ही बसून जाय खंय पावूंक ना service. So that sub-center presently are not getting placed. So I kept it at the PHC, but people all from Pirabad and that thing they are coming there. If some other location also looking in this fact, because other than that double jata, तेही जाता आणि आम्ही जाता. So we can on the contrary move it where nothing is. Correct. Either go to Santan side or Pirabad side. As of now, that thing I have moved that because above our center we have place now. So that place we are trying to take. Convenient also. That will be one corner. Problem is place getting. Mola is the last point. School is there. Something. Something can work. That will speak how. I require Panchayat NOC availability except the person who owns it should say I am ready to give it. Willingness. Magi government approval. Rent assessment करता है. If we are giving without rent government structure, no problem. Rent assessment PWD and then government approval. So this is the process. Because this school ka Santan, this is coming this side. Pirabad people come to PHC. They can anyways come. I am trying to get a place even our school also doesn't have work. So if something we get This side. This side go या no. तो try करो. Full आमच्या area. It's Raghava. Suresh, your neighbor. It's a national level team. Wanted one bite. Okay, yeah, sure. Can we have a bite? Yeah, we'll have. स्वस्थ नारी शक्ती परिवार अभियान. आम्ही घेऊया मग पुढे माहिती नाही आमचं लाईव्ह असतं ना घ्या मग हेल्प किंवा स्वस्थ नारी आता शक्ती परिवार स्वस्थ नारी शक्ती परिवार अभियान.
You come. Yeah. सर आयज कुरको हेल्थ सेंटरान मेडिकल कॅम्प आनी तुमकां थंय एज अ चीफ रिप्रेझेंटेटिव्ह तुमकां कितें सांगता आयज स्वच्छ नारी अभियान कॅम्प जो आसा तेजो आयज सुरवात जाल्ली आसा कुरका ह्या आमच्या GPS कुरका ह्या स्कुलान आनी तुमी पळयता आसतले आमचे जे चिंबेल हेल्थ सेंटर आसा तेंचे डॉक्टर्स आनी सगळे स्टाफ हांगा येयल्ले आसा. मेन म्हटल्यार जो जनरल कॅम्प कित्याक लागून आसा मेडिकल जी फॅसिलिटीज आसा कित्याक चॅकअप करपाक लागून जावं तो प्री डिटेक्शन ऑफ TB आसूं कॅन्सर आसूं जावं बाकीचे खंयचे डायबिटीज आसूं हे सगळे जे आसा ते पर्टिक्युलरली वुमन सॅक्टर आमी फोकस करून हो कॅम्प आयज हेल्थ सेंटर चिंबेल हेंच्यांनी ऑर्गनायज केल्लो आसा. सो हेका एक बरो रिस्पॉन्स आमकां ऑलरेडी मेळिल्लो आसा आनी आमी अपील करता की आख्खे जे लोकल जे आसा कुरका बांबोलीम विलेज पंचायतीचे हेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगा येवचे आनी ह्या कॅम्पाचो लाभ घेवचो. कारण कितें आसा कित्याक आयज तुमी पळयता आसतले कितलेशे दुयेंसां जी आसा ती लोकांक येत आसा आनी लास्ट स्टेजीचेर जेन्ना पावता तेन्ना इट बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट. सो तेज्या पयलू आमी समज प्री डिटेक्शन केलें नाल्यार तेजेर ट्रिटमेंट करपाक खूब बरें जातलें. आतां आमी पळयलें की जो स्टेज आसा पयलू तांकां चॅकअप करतले मागीर तेंचें रजिस्ट्रेशन करतले मागीर आभा कार्ड करतले आभा कार्ड करून मागीर डॉक्टर जनरल चॅकअप जो आसा तो करतले. तितून तुमकां कितें मिन्स पेशंटाक कितें दिसता तें तेंच्यांनी सांगपाक शकतले आनी तें जाले नंतर तांकां गायडन्स कितें डिटेक्शन जालें नाल्यार ते गायडन्स करतले की फ्युचर स्टेजीर कितें करपाक शकता. प्लस तो लाभ प्रत्येक जो कुरका बांबोलीम विलेज पंचायत सराउंडिंग जे आसा तेंच्यांनी घेवचो आनी एका हो जो कॅम्प आसा हो सक्सेसफूल करून घेवचो हें सगळ्यां कडेन मागता. कित्याक जितले लोक येतले तितले ते फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक बरें जातलें. आमचे डॉक्टर्स जे आसा जावं नर्सींग स्टाफ आसा बाकीचे स्टाफ आसा हेंच्यान सगळ्यांनी आपणाचो एफर्ट्स घालून हो कॅम्पाक लागून सुरवात बरी केल्ली आसा आनी अशें फुडें बाकीचे कडेनूय आमी कॅम्प जे आसा ते घडोवन हाडटले. आमी हेज्या पयलूय दुसरे ब्लड डोनेशन कॅम्प जावं आय कॅम्प जावं बाकीचे कॅम्प आसा अशे कॅम्प आमी केल्ले. जो हेल्थ सेंटर आसा अशें बाकीचे डिटेक्शन प्री डिटेक्शन जावपाक जाय प्री डिटेक्शन जालें आमी ट्रिटमेंट करपाक फॅसिलिटी बरी मेळटली. खुबशे जाण मेजरली लेट जेन्ना ट्रिटमेंट दिवपाक स्टार्ट करता अर्ली येवपाक लागून ते मॅसेज आसता तुमकां. हय हांव पयलू म्हणजे आमच्या सगळ्या लोकांक मागता कित्याक आयज तुमी पळयता आसतले की खुबशे जे डिजीज आसता लास्ट स्टेजीचेर डिटेक्शन जाता आनी कित्याक लागून जाता आमचे लोकां मदीं ती अवेरनस नासल्या कारणान आमी कित्याक वचपाचें कित्याक आमी कॅम्पाक वचपाचें आमकां दुयेंस गाय ना म्हणटा. पण जेन्ना आमी वयता केन्नाय अशें कितें डिजीज जालो आनी गेले तेन्ना कळटा की हें डिटेक्शन मिन्स हें डिजीज जो आसा तो ऑलरेडी हायर स्टेजीचेर आसा. सो तेका लागून तो प्री डिटेक्शन हे कॅम्प करपाचो एक इनिशिएटीव घेवपाचो कारण तो आसा की पयलू स्टेजीचेर आमी येतले आनी तांकां ट्रिटमेंट जो आसा तो फास्ट स्पिडीचेर आमकां करपाक शकतले. सो हेका लागून सगळ्यां कडेन परत एकदां मागणी करता की तुमी सगळे आयज 1 पर्यंत हो कॅम्प हांगा कुरका प्रायमरी स्कुलान आसा. सो तुमी सगळे ह्या प्रायमरी स्कुलान येवचे आनी ह्या कॅम्पाचो लाभ घेवचो. थँक्यू. Okay. थँक्यू डॉक्टर. थँक्यू. बरें थँक्यू डॉक्टर. बरें डन न्हू. थँक्यू. चल चल. हांगासर आसली पळय हय हय मागीर ती आतां आमकां रेंटाक वचपाक जाय डेमोलिश करता म्हणून आनी जावना. अजून जावना तें तुमकां केन्ना वच म्हण सांगलां. आमी गेले न्हू ते जुलयान तुमी शिफ्ट जाली. ओके ओके. ना ही आमी आतां कितें आसा तुमकां फूल रिनोवेट करून न्ही अंगणवाडी बांदतले. फूल हांगा वयर सकयल हें स्ट्रक्चर येता वयर आमी कम्युनिटी हॉल बांदता सकयल हांगा अंगणवाडी येतले एक सायडीन आमकां जीम येतलें लायब्ररी येतली आनी फूल रिनोवेट जातली आख्खी डॅमोलिश करून न्ही बांदता. टायम लागतलो सो मातसो टायम लागतलो तेका. मात तितले म्हणल्यार तुमी शिफ्ट जाली न्हू शिफ्ट जाली न्हू तुमी. हय कित्याक आतां